दोतोर तो येवकारा तुमकां आयज सकाळीं फुडें म्हटल्यार दनपार सुद्दां एक आमचे GMCन आमचे हेल्थ मिनिस्टर जे आसा आनी वचून थंय कितें पाहणी करून एक डॉक्टराक सस्पेन्शन केलें ती एक बरी गजाल आहा. आनी एक दुसरी वायट गजाल म्हणटा ती इमिजिएटली ते सस्पेंड केल्या पळय हेजेर दुसरे आमचे डिपार्टमेंट आहा तेंच्यांनी हें करप कितें दिसता काय ना तुका? रायट, बरोबर आसा. पळय कशें आहा, अशें आयकूंक येता की ते डॉक्टरान मिसबिहेव केलें. आतां खंयचो डॉक्टर जर असो मिसबिहेव करता तर ताका असो काडूनच उडोवपाक जाय. म्हाज्या नजरेन तरी हेल्थ मिनिस्टरान तेजें लायसन्स आसा पळय हें कायमचें कॅन्सल करपाक जाय. कारण डॉक्टरा सारको रावपाक जाय. आनी अजून म्हाका एक उलोवचें दिसतालें, जशें विश्वजितान केलां तशें तर बाकीच्या मिनिस्टरांनी जर केलें तर खुबश्यो आतां हांवें पळय केसीस बिसीस रेजिस्टर जायना तांकां एक देख लागतली, टर्मिनेट करून उडय. अशें जर बाकीचे लोक जर डिसिजन घेता तर म्हाका दिसता खुबश्या प्रमाणांत गोंया बरें चलतलें. म्हणटा जेका जेका ते पोर्टफोलियो दिल्यो पळय तेंच्यानी अशें एक्शन घेवपाचें म्हणटा. येस, ऑफकोर्स. पळय कशें आहा, आमी दोनी सायडीन पळोवपाक जाय. जर तूं वायट करतलो तर वायट उलयतलो, जर तूं बरें करतलो तर हांव बरें उलयतलो. आयज जे डिसिजन विश्वजितान घेतला खरेंच एप्रिशिएट करी सारकें आसा. हांव म्हणटा विश्वजिताचें पळोवन बाकीच्या सगळ्या मंत्र्यांनी इन्क्लुडींग प्रमोद सावंत सगळ्यांनी जर अशी डिसिजनां घेतली तर ह्यो ज्यो लिमिटाच्या भायर ज्यो इलिगलिटी चालू आसा, लिमिटाच्या भायर ज्यो लोकांक फसोवपाच्यो गजाली चालू आहा, लिमिटाच्या भायर जे आपणाक जाय तें करपाचें जें हें आसा तें चालू आसा, हें खंय ना खंय बंद जातलें. एक डिसिजन तेज्या सारकें जर घेत जाल्यार अशें म्हाका दिसता. सडन विजीट जायच म्हणटा मिनिस्टरांनी. पळय सडन विजीट आतां पर्यंत विश्वजीत सोडीत जाल्यार आनी कोण करिना. म्हणजे टील नाव आय हॅड सीन इन दीस BJP गव्हर्मेंट ही इज द ओनली मिनिस्टर हू हॅड गिवन ऑल ऑफ सडन विजीट and he have taken very harsh step and which is absolutely needed. असेच जर त्यांनी TCP जर घेतलेले काहीशा लोकांबद्दल तर म्हाका आनीक बरें दिसपाचें. असेच जर त्यांनी फॉरेस्टाच्या काही लोकांबद्दल घेतलेले तर म्हाका आनीक बरें दिसपाचें. हांव म्हणटा कितें हेल्थान न्हू तर TCP आनी फॉरेस्टा भितर सुद्दां हेजें कितें चल्लां हेंचेर बी एक्शन घे. इमिजिएटली करून उडय, सस्पेंड डिसमीस कितें आहा तें. तुमकां आतां बाकी मंत्र्याक कितें सांगपाक हें दिसता तुमकां? आतां म्हटलें आयज बकरीद, आयज मुस्लीम बांधवांचो बरो दीस. ह्या दिसा गोंयकारांक एक असो लेसन दिवपाक जाय ह्या सगळ्या मंत्र्यांनी आनी एक एग्जाम्पल सेटअप करपाक जाय जो गव्हर्मेंट सर्वंट आपल्या पोजिशनाचो गैरवापर करतलो, जो गव्हर्मेंट सर्वंट बिना कारण लोकांक सोदयतलो, त्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक आमी इमिजिएटली टर्मिनेट करतले अशें एग्जाम्पल एक सेट करपाक जाय. आनी विश्वजीत राणे कडल्यान बाकी सगळ्या मंत्र्यांनी शिकपाक जाय की बाबा कशें करप. एके वाटेन तो आसूं रे कसोय, पूण जे आयज तेणी केला दॅट इज एप्रिशिएबल. पूण मागीर अशें जाता की फुडें मागीर ओपोजिशन म्हणटा इमिजिएटली काडलो तशें मागीर एक रिएक्शन्स एक आसता. पळय कितें आहा तें एक सांगता तुका, लोकांचें कितें आहा, करीत बी जाल्यार प्रॉब्लम, ना करीत बी जाल्यार प्रॉब्लम. पण म्हाका प्रॉब्लम ना. खऱ्यांनीच आयज विश्वजीत राणे हेका हांव 100 दिता. तेणी त्या डॉक्टराक काडून उडयलो आनी एक एग्जाम्पल सेटअप केलें. हेच असलेच एग्जाम्पल फॉरेस्टान कर, असलेच एग्जाम्पल TCPन कर आनी असलीच एग्जाम्पलां प्रत्येक मंत्र्याक करपाची जी जी खाती तेंचे कडेन आसा. तर म्हाका दिसता गोंयान फाल्यां पासून कांयच दिसचें ना तुमकां इलिगल अशें म्हाका दिसता. थँक्यू. आतां तुवें पळयलें की शैलेश गोवन आपलें जें मत मांडलेलें